एग्रीमेंट काय ओनरशीप कितें आसा मुद्दम नमूद करपाची एक गजाल म्हळ्यार फाटले आमचो हो लढो जो आसा फाटलो एक 15-20 वर्सां जाली आमचो हो लढो चालू आसा आनी 2017 हाका खंय तरी यश आयलें जेन्ना आमचे सर्गेस्त मनोहर भाई पर्रीकर तेंच्यांनी जो एक विडियो उबारलो आनीक आपली कंडिशन बरें नासतना त्या वेळार सुद्दां आमचे गोंयकार आमचे लोक सगळे धंदो करता म्हणून आमकां तेंच्यांनी कन्न दिल्लो ते दिसा सांगला 2017 नंतर आमकां खंय तरी एक समाधानकारक धंदो करपाक आमकां यश आयिल्लें ताज्या नंतर तातूंत आमचो हातभार दिवपी आमचे त्या वेळचे मागीर मनोहरभाई नंतर आमचे पार्सेकर सर आसत किंवा राजन नार्लेकर सर जे फॉरेस्ट मिनिस्टर आसले हेंच्यांनी सगळो हातभार लावन म्हळ्यार बरें सपोर्ट करून आमकां केलें आनी आतां आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंच्यांनी तर आमकां खूबच मदत केल्या म्हणूनच आमकां ह्या सरकारा कडेन खूब आशा आसा की तेंच्यांनी हो गोंयकाराचो प्रश्न आसा कित्याक आमचे आतां ऑल गोवा प्रायवेट प्रॉपर्टी शेक एंड हट्स ओनर्स जे आसा सादारण 550 आमचे मेंबर्स आसा आमचे कडेन कोळे ते पेडणे मेरेन रजिस्टर्ड मेंबर आसा आनी आमी फक्त जे लायसन्स घेतला पळय तांकांच रजिस्ट्रेशन दिल्लें आसा इतके गोंयकार फक्त शेकच न्ही ताजे एक शेक्सा लागून आमी लोकल भुरगे जे आसा तांकां कितलेशे भुरग्यांक आमचे हॉटेलांत जॉब दिल्ले आसा हावजकिपिंगान आसा वेटर आसत कूक आसत अशें काम करता सो ताज्या नंतर बाकीचे ट्रेडर्स जे आसा शॉप ओनर्स बाकीचे ट्रेडर्स जे आसा म्हळ्यार हर एक मनशाक ह्या धंद्यान आमी आमचे बरोबर बाकीच्याचोय ग्रोथ जाता म्हणून आमी म्हणटा की सरकारान ह्या सगळ्याचो विचार करून आमचो धंदो जो आसा तो आमकां लिगलायज म्हळ्यार 100% लिगलायज करून आमकां गोंयकाराक बरो धंदो करपाक मेळचो आनी जातले अशें आशा बाळगिता आमी ओके सो ही ऑपॉर्च्युनिटी घेता ती आमचे काणकोणचे आमदार आसा ते वेळेवर आमकां मदत करता ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा तशेंच हे फावटी रिकॉर्ड जाला आमचे टुरिजम मिनिस्टरान फर्स्ट टायम सप्टेंबरानूच लायसन्स दिला रिकॉर्ड ब्रेकिंग केला ताका लागून ताका सारको इनिशिएटीव टायम टू टायम घेता आनी नवे नवे इनिशिएटीव घेत आसा ताका टुरिजम वाडत आहा आमकां सावथ आनी नॉर्थ पळोवपाक गेले जाल्यार ओवरऑल स्टडी टुरिजम अंदू जाला तशेंच आमचे एनवायरमेंट मिनिस्टर आहा ताचे आनी पयलीं एनवायरमेंट मिनिस्टर आसता ताकाय आमी देव बरें करूं म्हणटा निलेश आनी एलेक्स सिकेरा जे पयलीं मिनिस्टर आसले तेन्ना तेणी जे CRZ नोटिफिकेशन घालूंक जाय आसलें अमेंडमेंट करून की हांगा शेकां अलाव करची ते टायम मार घातले तर ताका लागून आमकां आतां शेकां चलोवपाक मेळटा लिगली सगळें चलोवंक मेळटा ट्रेडिशनली ताकाय आमी देव करूं म्हणटा आनी आमकां वेळोवेळ तेंचो हेल्प जाला मदत केला आमची गाराणें आयकला आनी ते सॉल्व केला ताका लागून सगळ्यांचे धन्यवाद करता देव बरें करूं